बापा आमी तुका अर्घ दिता तुज्या पांया तळे येवंक वो संजे सुवेळ तुवें आमकां सगळ्यांक फोव केल्ले पासत तुका आमी अर्घ दिता. तुजें उतर कितलें अमूल्य म्हणून तुवें आमकां दाखोवन दिलाय आत्म्या मुखांत. उंडे वरवीं मनीस जियेना पूण देवाच्या तोंडांत आनी आमच्या हर एका उतरांत हांव जियेता म्हणून तुवें आमकां कळीत केलाय आनी तुज्या उतरा वरवींच आमी जिवंक बावडतान वाडोवंक आनी तुजें उतर जावन आसा जेजू क्रिस्त. सो क्रिस्ताच्या त्या एका संदेशांत क्रिस्ता विशयान पर्सन जावन व्यक्ती जावन तत्व सकड आनी सकडांक आनी सकडांतय म्हणल्यार त्या एका विशयाचेर चड आनी चड गुणायंत आमकां समजोवंक शिकोवंक तूं आमकां साद कर म्हणून मागता सगळ्या पळयतात तूं आमकां शिकोवन दिताय. देखून आमचें काळेज उक्तें दवरता आमचें मन उक्तें दवरता कित्याक आमी आयकता काना मुखांत तें मतीक आनी काळजाक वेचे पासत आनी काळजान तें बावड उजोवचें पासत मागता. द कनेक्शन बिटवीन हार्ट एंड द मायंड, हार्ट एंड द इयर्स, आमचे सेन्सीस आनी आमचे स्पिरिच्युअल सेन्सीस ओपन आसचे पासत मागता सगळ्या. तेंसर उगडापण येवन कितें काळजान तूं उगडापण दिताय गे आत्म्या मरिपांत तें आमकां घेवंक आनी थंयतावन बावड वाडोवंक आनी तेंतावन आमचें प्रॅक्टिकल जिवितांत एप्लाय करूंक कितें साद करून मागता सगळ्या. आमचें जिवीत हर एकल्याचें तें ट्रान्सफॉर्म जावचें पासत क्रिस्ताक पळयतना ताच्या उतरान क्रिस्ताक पळयतना त्या महिमेंत आमी ताका पळयतना महिमेंत हांव महिमेक आमकां दवरताय आत्म्या मुखांत त्या पासत तुका अर्घ दिता. तें जिवीत आमचें हर एकल्याचें जावचें पासत मागता सगळ्या. आमी केदाळे उतरांत वाडोवन वयचे पासत बावडतान वाडोवन वयचे पासत तुज्या महिमेच्या त्या एका उजवडान सदांच तुका पळोवन जियोवचें पासत आनी लौकीक संगती वयर आमकां जैत मेळोन जियोवंक तुजें उतर साद करता तो बावड साद करता. त्या प्रमाणे आमचें जिवीत सर्गींचें जावन जियोवच्याक तूं आमकां हर एकल्यांक फावो कर आनी साद कर म्हणून आमची मागणी सुमया. तुका अर्घ दिता जॉयन जाल्यार हर एकल्या पासत तांचे वयर तुज्या आत्म्याच्या आवरण आसूं म्हणून मागता कावरींग आसूं म्हणून मागता सुमया. म्हाकाय तुज्या तातूंत वचून दिता कितें उणेंपण आसा गे तुमचो बरोवन दी सुमया आमच्या उतरा वरवीं पूण सुमया आत्म्यान तें शिकोवचें साद जावन दी म्हणून मागता. तुज्या रक्ताच्या कावरिंगांत आसून सुमया तूं आमकां चलय म्हाकाय सर म्हणून मागता तुज्या एकल्याच पुतान जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन. आमेन. ओके, लास्ट टायम आमी पळोवन आसलेल्या क्रिस्त सकडांक क्रिस्त सकड आनी सकडांतय आनी क्रिस्त देवा बापान क्रिस्ताक मुखार दवरलें मनशाक देवा थंय हाडचें पासत आनी आमी सगळ्यां समजलें क्रिस्ता भायर देवाक आमकां जाणा जावंक जायना क्रिस्ता मारिपात मात्र आनी पळयतात तें उगडापण दिवचें म्हणून आमी समजलें. सर्गार क्रिस्त व्यापीत जावन आसा तशेंच सगळ्या सृश्टेंत क्रिस्ता मुखांतर देवान थंय सृश्टी केली आनी क्रिस्त पासत आनी क्रिस्त थंय ताणें मनशाक हाडूंक तें येवजन केल्लें म्हणून आमी समजता. कितें पडलें गे पदका वरवीं तें क्रिस्ता मरिफात ताणें आतां पुनर्स्थापन केलां आनी आमकां तातूंत हाडलां. तशें जावन मुखार पळयत आसतना आमी खंडीत जावन क्रिस्ताक ताच्या उतरांत पळयता. पोरण्या सोल्यान नव्या सोल्यान क्रिस्त व्यापीत जावन आसा म्हणून समजलें आनी सवळ्यो सकड मुस्तसद कितलें आमी संक्षिप्त तरान पळयलें. सो आमी स्टडी करतना वैयक्तीक तरान पोरण्यो सोल्लो स्टडी करतना क्रिस्ताक पळोवंक आनी तें उगडापण आमकां मेळच्याक आमी केदाळे पळोवंक जाय आनी त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत त्यो शिकोवण्यो कितें मेळटा गे उतरांत हांव तें आमकां घेवंक साद जावंक जाय. आनी तशेंच नव्या सोल्यान येताना सकयल क्रिस्ता विशयान तें प्रेजेंटेशन जावन आमी पळयता गॉस्पेलांत. तशेंच ॲक्ट्स बुकांत इट इज दी प्रोक्लमेशन ऑफ क्रायस्ट ताणें क्रिस्ताक परगट केलें क्रिस्ता विशयान तें उलयलें आनी क्रिस्ता मुखांतर बाचवेक ताणें चलयलें आनी एपिस्तले घेतना सभा आनी क्रिस्त त्या विशयान आमी पळयता पर्सन ऑफ क्रायस्ट आनी अपोस्तल पावलान क्रिस्ता विशयान टिचींग दिलें सगळ्यांना सभे पासत आनी मुखार आमी थंय पळयता क्रिस्त सभे समजतात क्रिस्ताची कूड जावन सभा आसा. तशेंच वैयक्तीक जिवितांत क्रिस्ता वरवीं आमी जियोनचें म्हणून पळयता आनी पावल सांगता कुरीस आनी पुनर्जिवनपण कुर्सायिल्लें जिवीत म्हणून आमी पळयलें. सो दॅट वी शूड नेवर फॉरगेट कुरीस सदांच आमकां गरजेचो जावन आसा म्हळ्यार तें कुर्सायिल्लें जिवीत. रक्तमास केदाळे कुर्सायला म्हळ्यार त्या एका ज्ञानांत आमी आसूंक जाय. पोरनो मनीस कुर्सायला तें रेकन करता आमी रोमन 6:11 आसले प्रमाणे आदामांत आमी नांव क्रिस्त थंय आसा म्हणून एंड द फ्लॅश केदाळे आनी वर्ल्ड केदाळे क्रुसिफाय करना आमी जियोनचें जावन आसा. दॅट डेली एक्सपिरियन्स कुरीस वोवनचो म्हणटा आसतना आनी पुनर्जिवनपणाच्या सक्तीन जियोनचें म्हणून पळयलें. रेजरेक्शन पावर
आमचे थंय काम करचो जावन आसा. क्रिस्त ती आमी एक जावन जिवनचे जिवीत. सो दॅट इज बाय द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्या मरिफात तें जावन आसा. सो क्रिस्त सगळ्यान व्यापी जाता आमच्या जिवितांत ताका प्रथम स्थान. आमच्या काळजांत तो बरो नासल्यार तोंडांत क्रिस्ताची उतरां येतात. क्रिस्ताक आमी केदाळे ज्ञानांत आसून उलोवंक आनी ट्रान्सफॉर्म जावन जिवंक शकता म्हणून आमी पळयता. सो आज पळयत आसतना आमी विशेश तरेन क्रिस्त ती आनी की गुंडायन आमी ह्या एका स्टडींत क्रिस्त सांगता एक सॉंग युनायटेड टू द ग्लोरियस क्रायस्ट. ओके, तो महिमेवंत क्रिस्त ताच्या सांगता आमी युनायट जावन आसा. त्या विशयान तूं मुंदवरशीत. सो विशेष तरेन ताचें उगडपण स्टार्टिंगार कशें जाता म्हणून. सो गॅलेशियन्स 1:16 आमी पळयलें. पावल सांगता म्हाका क्रिस्ताचें उगडपण मेळ्ळें म्हणून. ताच्या मागीर त्या उगडपणांत हांव मुखार संदेश दिवंक गेलो, ह्या प्रगट करूंक गेलो, टिचींग करूंक, प्रिचींग. अँड हिज होल थिंग वॉज थ्रू क्रायस्ट. क्रिस्ताकच ताणें प्रगट केलें आफ्टर रिसिवींग द रेवलेशन. त्या रेवलेशना विशीं ते इल्लेशें आमी पळोवची गरज आसा. आमकां उगडपण कितलें आसा या कशें जाता म्हणली एक सांगत. ओके, हाऊ डू वी गेट द रेवलेशन ऑफ क्रायस्ट. देखून हे म्हजें सवाल फस्ट कोणें जाप दियत. कशें आमकां क्रिस्ताचें रेवलेशन मेळटा म्हणून. एनीबडी कॅन आन्सर. पवित्र आत्म्या मारिफात. ओके, पवित्र आत्म्या मारिफातच. बट तुका तुजें तें कशें भोगता तें तुका कशें तें रिवील जाता. पवित्र आत्मा कशें रिवील करता म्हणून. उतरां मारिफात. ओके, उतर आनी पवित्र आत्मा सांगता आमकां तें उगडपण दिवचें जाता. ओके, तें उगडपण जातना कितें जाता. ओके, ते आन्सर लुकाच्या एवांजलाक येया आमी 24. वॉट एक्झॅक्टली हॅपन्स वेन क्रायस्ट इज रिवील्ड. लूक 24 आमकां कळीत आसा एमोसाचे वाटेर दोग जाण शिस वेता आसतना कितें जालें म्हणून. 24:16 वर्सन जाल्यार आमी अशें वाचता. लूक 24:16 ती वाक्य भाग सगळ्यांक कळीत आसा म्हणून हांव वाचयतां. सो दॅट वील नॉट गो थ्रू द डिटेल रिडींग. बट 24:16 अशें सांगता. लूक 24:16 पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले परी जाल्ले. सो इन इंग्लीश इट से दे कूड नॉट रेकग्नायज हिम बिकॉज देवर आयस वर रेस्ट्रेन्ड म्हणून बरयलां. तांचे दोळे बांदून गेल्ले म्हणून बरयलां. आतां एक सवाल कितें म्हळ्यार कित्याक बांदून गेल्ले आनी कोणें बांदून गेल्ले. एनीबडी कॅन आन्सर. अनबिलीफ, सैतान. ओके, समजोवची सकत नातली. ओके, यू आर कमिंग क्लोजर टू इट. ओके, बट तें बरयलां बांदून घाल्ली म्हणून. आतां तें भाग आमकां गुर्त आसा न्ही. ते सांगात आसलो आयले कोण ते दोग सीत ते जेजू आयलो. आतां जेजू म्हणून तांकां वळख कळना. पुनर्तुवान जाल्लो जेजू आयलो. पाडन. ओके, म्यूट कर जायते उलयतना ऑन कर. ते सांगात येता आसतना जेजू म्हणून तांकां वळख जावना. देखून ते उलयत गेले आनी थंयसर बरयलां तांकां ते दोळे बांदून गेल्ले म्हणून. सो दीस बांदून गेल्ले पथका वरवीं न्ही, सैतानांनी न्ही, आनी समजणी नासले वरवीं न्ही. तें कंप्लीट आमी ध्यान करतना आमकां कळटा तें देवानच केल्लें म्हणून. ओके, कित्याक म्हळ्यार फिजिकल जेजूक तांणी वळखून जो म्हणून. आतां एखाद्या वेळार फिजिकल जेजूक तांणी वळख केल्लें जाल्यार ओके ते उन्नतान जेजू मेळ्ळें जाल्यार कितें जातें. दे वूड हॅव बीन सो हॅपी. हो जेजू मेळ्ळो म्हणून. आनी काय करचें. सी, गॉड्स इंटेंशन इज नॉट टू शो क्रायस्ट इन द फिजिकल फॉर्म. गॉड्स इंटेंशन, देवाचो उद्देश जेजूक आत्म्यान दाखयचें म्हणून. थ्रू द स्पिरीट यू वॉन्टेड टू गिव द रेवलेशन. ओके, खंयचें रेवलेशन. 2 घंटे जेजू उलयलो न्हय. 2 घंटे जेजू त्या वाटेर उलयत गेलो खंयच्या विशयांत. परमेसरल्यांत, मोइजेंत आनी सर प्रवादांनी आनी सर किर्तनांनी कितें ताच्या विशयान बरयलें ताणें सांगून गेलो. ओके, सो ही परमेसरल्यांचें उगडपण तो दिवत वेतना बायबल स्टडी दिवनूच वेतना टिचींग तांच्या दोळ्यांनी
तांच्या काळजांत पेटतले म्हणून ते सांगतात मागीर कितें पेटतलें की जेजू विशयी तांकां आयकतलें आयकतना तांकां समजतलें मस्त रेवलेशन तांकां मेळटली. सो देवाचो उद्देश वच जावन आसलो कितें म्हळ्यार तांणी फिजिकली ताका पळोवन जो उतरां मरीपत तांकां उगडापण मेळाजें क्रिस्त कोण म्हणून तांणी आत्म्यांत समजायचें म्हणून द स्पिरिच्युअल सेन्सेस ओपन जायचे म्हणून ताचो उद्देश जावन आसलो. देखून आमी मुखार मुखार वता आसतना सो घरा या म्हणटात ते आपयतात कितें ताणें घरा आपयलें तो मुखार वेचे बरें दिसलो तो काळोख जाल्लो आनी प्रनी तांकां आयकून आयकून इतलें बरें जालें गे आनीकय आयकचें म्हणून ते घरा आपण व्हरतात. सो आनीकय आयकचें म्हणून जेजूचें रेवलेशन घरा आपण व्हेल्ल्या ते झाडां जेवंक बसतात. हांव पती येता जेवंक वेता मारीपत म्हणसरी ते आयकून तो आशिल्ले तो उलोवन तो आशिल्लो म्हण दिसता. ओके सो दे वर लिसनींग एंड एन्जॉयींग आनी थंयसर जेवणार बसून आसले ते वेळा उंडो मोडटना तांकां ताची वळख मेळ्ळी म्हणून थंयसर कितें बरयलां वर्स 32 31 खंयचे कडेन ताचे दोळे उगता जाले म्हणून बरयलां न्हय त्याच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक पाटींग गेले. ताच्या पयलें 30 सांगता उपरांत तांच्या सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो अर्गान दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलें. ओ उंडो मोडलो म्हळ्यार कितें हें कम्युनियन न्ही आमी कन्फ्युजन करूं नजो इट इज नॉट कम्युनियन टेबल. तो उंडो मोडलो जुवान जाला म्हणून तांकां कळीत जावच्या थंय मुंडो मोडलो ताणें ना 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 तो उंडो मोडलो कितें म्हळ्यार थंय जेवणाक बसले ते त्या घरा येयले ताणें जेवण आशिल्लें थंय ताका ताणें जेवणची रीत म्हळ्यार उंडो मोडून बुडोवन खावचें उंडो. इट इज नॉट कम्युनियन टेबल ऑर एनीथींग न्ही ते नॉर्मल सिस्टम तांचे जेवच्या वेळार ब्रेड उंडो काडून बुडोवन जेवचें. ताणें उंडो मोडलो आनी जेवंक तयार केलें. ओके नॉर्मल मील तें तांचें जेवणाचें मील जेवण जावन आसा. त्या वेळार तांकां कळीत जालें ताणें उंडो म्हणची स्टायल जावंक पुरो. पयलें जेजू पळयला न्ही ताणें पयलें जेजू आसतना तांचे सांगात जे येयले ते सीस जावन आसात 12 जाणां पैकी न्ही ते जाल्यार तांकां वळख आसा न्ही तांची. सो जेजूक ताणें पयलें पळयलां ताणें मागणें करची रीत जावन दी ताणें उंडो जेवची रीत जावन दी. सो अशें हांगा जेवता आसतना ताणें पळयलें जावंक पुरो ताची गायी दिसले म्हणून तांच्या हातांनी ओके ताचे मार्क त्या वेळार तांकां कळीत जालें वो जेजू म्हणून. आनी थंयसर बरयलां कितें तांचे दोळे ओपन जाले तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. आतां वर्स 31 तांचे दोळे उक्ते जाले वर्स 16 तांचे दोळे बंद आशिल्ले. आतां हांगा उक्ते केले कोणें हे दोळेय उक्ते केल्ले देवानच. ओके पवित्र मेमोरीपांत ओके देवान ते उक्ते केले आनी तांकां जेजू म्हणून कळीत जायशें केलें आनी ते दळा तो नापयस जालो. ओके आतां तांकां हांगा उगडापण कोणाचें मेळ्ळें जेजूचें मेळ्ळें. कशें मेळ्ळें फिजिकलच्या दिसड काळजान मेळ्ळें तांकां. एक्चुअली इफ यू अंडरस्टँड वॉट हॅज हॅपन्ड थ्रू आउट 2 घंटे ताणें स्क्रिप्चरांत हांव जेजूक दाखोवन दिलें. आतां देवाचो उद्देश तोच जावन आसा आत्म्यमरीपात स्क्रिप्चरांत जेजूक उगडापण करचें. ओके थंयसर तांकां जेजूचें उगडापण जाल्लें ते कुडले भायर सरले आनी फाटीं गेले जेरुसलेमाक. कित्याक गेले तांचे थंय तितली एक सकत भरली. आनी एक सांगत कितें वाचता म्हळ्यार थंयसर तो जेजू न्ही तो तसो आसलो आतां असो दिसता न्ही म्हणून कांय ताणें उलोवना. दे नेवर टॉक्ड एनीथींग अबाउट इज फिजिकल थिंग्स. आतां फिजिकल रिजरेक्शन जालां ताचें आतां मायाक जालो तो मायाक जाल्ल्या विशयानी ताणें उलोवना. तांकां फिजिकली मेळिल्लें एक विस्मीत जावची संगत जावन तें तांकां विजीत नाली संगत कितें ताणें उगडापण केलें गे उतरां तावन 2.5 hours ताका टिचींग कालें दिलें गे तातूंत ते भरून गेल्यात. ओके दे वर सीइंग क्रायस्ट इन द स्पिरीट. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार तांच्या आत्म्यांत ते जेजू पळोवन आसात. ओके दे वर मेडिटेटींग क्रायस्ट फ्रॉम वॉट वॉज टॉक टू देम फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स. स्क्रिप्चरां तावन कितें शिकयलें ताणें मरजें पुनर्जीवन जायचें. सो दे वर सीइंग दॅट डेथ ऑफ क्रायस्ट ऑन द क्रॉस इन द स्पिरीट रेल्म आत्मीक जाग्यार ते पळोवन आसलें बचावी कशी येता म्हणून. सो ऑल दीस थिंग्स तांच्या जिवितांत जेजू सोडवंडर जावन तांकां एक रेवलेशन थंयसर मेळ्ळें. सो दॅट्स वॉट आय एम सेईंग. आमकां कशें रेवलेशन मेळटा म्हणटा आसतना आमच्या आत्म्यांत त्या उतरां तावन आनी आत्म्या मरीपात तें रेवलेशन मेळचें जावन आसा. तें आमकां हर एकल्यांक मेळना बचाव जाल्ल्यांक. ओके तें बचाव जाल्ल्यांक तें रेवलेशन मेळटा आसतना थंयसर ट्रान्सफॉर्मेशन बदलता आमची जिणी. ओके आमचे हर एकल्याचे एक्सपिरियन्स तें. सो थोडे फावटी आमकां एक्सप्लेन करूंक कळना जावंक पुरो तशें हांवें विचारलें तें कशें कितें जाता म्हणून. तुमकां रेवलेशन मेळटना रेवलेशन मेळटा आसतना तें उगडापण जातना जेजूचें आमकां ह्या शिसांक कितें जालें गे तशेंच जाता.
पेटले बरी जालें. पेटले बरी म्हळ्यार क्रिस्ताक ताणें वळखूंक साद जालें. पातकां खातीर मेलो म्हणून तांकां तें पेटले बरी जालें. सो क्रिस्त सोडवणदार म्हणून तांकां पेटले बरी जालें. सो दिस इज एन एक्सपिरियन्स इन द स्पिरीट काळजांत. आनी वर्स 16 तांकां बांदून घाल्लें म्हणटा आसतना इट इज मोर बाय द डिवायन प्लॅन ऑफ गॉड. देवाच्या योजना प्रमाणे. तुजें तिका म्यूट करताय गे रोजीबाई, म्यूट कर जाय. सो डिवायन प्लॅन प्रमाणे देवान तें योजीत केल्लें जावन आसा. आनी थंयसर तावन तांकां प्रकटन मेळ्ळें. ताचे उपरांत जेजूय तांकां सिसांग मेळ्ळो. तें बंद आसले कडेन आयलो. सो ऑल दीस थिंग्स आमी कितें पळयता तें अगेन ताणें टीच केलें तेंच. ओके, त्या लुकाच्या मंजलान मुखार गेल्यार पयत पुस्तकान कितें आशिल्लें, मोइजेच्या काळार कितें बरयल्लें, ताच्या मागीर सामसन कितें बरोवन आसा, रायटिंगान कितें आसा. ही टॉक्ड अबाउट हिमसेल्फ फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स. सो लेसन कितें गे म्हळ्यार रेवलेशन ऑफ क्रायस्ट हॅज टू कम फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स. देवाच्या उतरांतावन पोरनो आसलो नवो आसलो, त्या तांकां पोरनो आसलो मात्र आहलो, तांतून देवान रिवलेशन दिलें. आज आमकां दोनूय आसात. सो एवरी टायम वी रीड अँड स्टडी मेडिटेट the Holy Spirit has to give us revelation. देवाच्या पवित्रत्वान आमकां तें उगडपण दिवंक जाय. ते दोळे उगते बरे जाले म्हणून पळयलां. ते दोळे खंयचे? डेफिनेटली नॉट फिजिकल आयज. फिजिकल आयज न्ही. ओके, आमकां समजता इट इज नॉट द बिकॉज बायल्या दोळ्यांनी ते शारिरीक दोळ्यांनी पळोवन येताले. पयलें जेजूक पळयलें, पुन्हा मागीर तो जेजू म्हणून वळख जाल्या मागीर पळयलें तो मायाक जालो. सो तें पळोवन नाशिल्लें. बट तें शारिरीक दोळ्यांनी कितें पळयलें तें व्हडले विशय जावना तांकां. दे डीड नॉट डिस्कस अबाउट ताचें अपियरन्स वाले मायाक जालो अशें विचित्र जालें म्हणून. दॅट वॉज नॉट द डिस्कशन. तांचें डिस्कशन कितें आहलें? आमच्या काळजांत आमी पेटिल्ले बरी जालें. ताका तांच्या काळजांत ताणें मेळिल्लो अनुभव जालो. सो दॅट इज वॉट व्हेरी इम्पॉर्टंट. Galatians 1:16 God revealed his son in me. मुजे थंय म्हज्या काळजांत म्हाका ताणें जेजूक परगट केलो, या रिवील केलो, म्हाका उगडपण केलो. ओके, थंयच आमच्या सगळ्यांची एक आशा जावन आसूंक जाय. जेजूचें उगडपण आमकां हर एकल्याक चड मेळचें पसून ताच्या उतरांतावन. इट विल नॉट कम फ्रॉम एनीवेर एल्स. ऑफकोर्स विजन देवान दियेत, विजन दियेत थोडे फुडें ना म्हणना. ओके, आमी सांगात म्हणून आराधन करतना तें एक मॅनिफेस्टेशन जायत विशेष तरान. ओके, वी बिलीव दॅट इज कॉल्ड मॅनिफेस्टेशन फॉर ए पर्पज. तेंचं हिलिंग डिलिव्हरन्स आमचें आसता. ओके, बट दॅट इज नॉट रिव्हिलिंग द पर्सन ऑफ क्रायस्ट अँड वॉट इज डन. क्रिस्त कोण, तेणें कितें केलां आमचे पसून आनी आमी ताचें तें कितें जावन आसा, देव आमच्या विशयांत ताचें तें कितें म्हणटा सांगता तें सकड आमी उतरांतावन उगडपणान घेवंक जाय. दॅट हॅज टू हॅपन. तें मायंड नॉलेज न्ही म्हणून आमी समजता. इट इज द रेवलेशन नॉलेज. इट इज अ डीपर एक्सपिरियन्स विथ क्रायस्ट, डीपर वॉक विथ क्रायस्ट. क्रिस्त सांगता त्या एका गुंडाळ्याच्या अनुभवांत आमी वेचें जावन आसा. सो त्या प्रमाणे आमकां रेवलेशन जावन क्रिस्ताचें देखून जेजून सांगिल्ले प्रमाणे आमकां तें उगडपण बापानूच तुका दिलां म्हळें पेद्रूक, तशेंच आमकांय. ओके, ताणेंच दिवचें जावन आसा. आनी अपोस्तल पावलाक हेंच उगडपण जालें. वेन ही वॉज ऑन द वे ऑफ डमस्कस. तावन रोडार ताका तेंच रेवलेशन देवान दिलें. आमकां ताचें विशेश जावन आसा विजन. इट इज नॉट फ्रॉम द वर्ड फर्स्ट, इट इज फ्रॉम द फिजिकल एक्सपिरियन्स. उपरांत ताका समजलें उतरांतावनच. देन ही वेंट अँड स्टडीड. आमकां कळटा तो उतर ध्यान करूं लागलो. पयलेंचें आसलें उतर आनी उतरांतावन ताका तितलें उगडपण मेळ्ळें. आनी देवान सांगलें तुका हांव सोडयतां अन्य लोकांतावन आनी जुदेव लोकांतावन आनी तांचे देगीं पाटीन धाडटा म्हणून. ओके, आय विल रिलीज यू फ्रॉम देम अँड सेंड यू बॅक टू देम टू प्रीच द गॉस्पेल. सुवार्थ दिवंक. ओके, Acts 26:17, 18, 19 आसा. कोणा तावन हांव तुमकां प्रत्येक करता तांचे थंय परत धाडटा म्हणून. सो दॅट इज द सेकंड थिंग दॅट हॅपन्स. कितें जाता हें उगडपण जाल्ल्यानंतर? देव आमकां त्या एका बंदपसड जावन सुटयता. खंयच्या बंदपसतावन? त्या एका संवसाराच्या बंदपसतावन, आमच्या लोकांच्या बंदपसतावन, ह्या समर्थीच्या बंदपसतावन सर कितें येदोळ बांदून गेल्लें आसा की तांतून सोडोवन परत थंयच आमकां धाडटा त्या जाग्याक सुवार्थ दिवंक या उजवाड जावन आसूंक. He has to deliver us from the world before he sends to the world. आमकां संवसाराक ताणें धाडचें जाल्यार पयलें संवसारांतल्यान आमकां ताणें सोडयचें. ह्या रेवलेशना मुखार सोडोवन परत थिंगसर धाडटा तो. Acts 26 पावल सांगता तें म्हाका ताणें सोडयलें आनी सांगलें परत थंयसर वचून तांकां सुवार्थ तुवें दी जाय म्हणून. सो दीस इज हाव वी अंडरस्टँड द जॉय ऑफ रेवलेशन. हें रेवलेशन मेळटा आसतना देर विल बी ट्रेमेंडस जॉय. थंयसर वरतो एक संतोश आसता आनी वरतो एक
भरपूर ताचे एक अनुभव आसता समृद्धी म्हणटा आमी देर विल बी टू मच ऑफ दादोसकाय या सॅटिस्फॅक्शन विल बी देर यू विल बी सो हॅपी अँड सो फिल्ड विथ जॉय आनी त्या संतोशान आसता आसतना आमकां हेरांक सांगूंक तें एक सुलभ जाता या तें चलयता आमकां म्हणून हेरांक सांगचे पसत तो चलोवचो जावन आसता. ओके नेक्स्ट थिंग आमी एक पळया म्हळ्यार लास्ट टायम ऑल्सो आय थिंक एंड ऑफ द डिस्कशन थोड्यांनी आमी डिस्कस करतना एक सांगता आमी उलयल्या जेजून आपोवचें ताचे थंय त्या एका विशेवाच्या जाग्याक पळयता मातयाच्या वंजलाक थंय आमी 11 chapter 27 to 30 मातयाच्या वंजलांत आमी सांगले भशेन काले विचारूंक आगे what we discussed the revelation ಬಗ್ಗೆ ವಿಷಯ ಅಂತ ಸಮಜಲೇನೆ ಓಕೆ Matthew 11 ಕೈಲಾರ 27 to 30 ವರ್ಷ Matthew 11 ओके Matthew 11:27 आमी अशें वाचता म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या हातीन केल्यात पूण बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणायकी वळखना कोणूच वळखना. ओके हे मात्र 27 बापान सर्व वस्तू जेजूच्या हातीन केल्यात आनी बापा शिवाय पुता कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय बापाक कोणी वळखना. या बाप आनी पूत एकामेका वळखतात आनी ताच्या उपरांत सांगता कोणाक जाका पुतान उगडाप केला कुशी वेल्या ताचे शिवाय कोणी बापाक वळखनात. तशें म्हणटा आसतना उगडाप केल्या वरवीं पुताक आमी वळखता क्रिस्ताक आनी क्रिस्ता मरिपात बापाक वळखता. आनी इतलें सांगून मुखार कितें सांगता येया म्हजे सरसी हें रेवलेशन तुमकां जाय जाल्यार म्हजे सरसी येया सोमेस्त कश्ट तल्यानो आनी वजन वयतलो हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जूं तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लक्ष शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलते काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाभ म्हजें वजें हळू. आतां एक सवाल जेजूक पटलाव करचें कश्टांचें की सुलाभेचें कष्ट असतातच पण शांती समाधान आम्ही आतकान गेल्यार आमकां सुलभ फ्लॅक्सान गेल्यार ओके येस येस करेक्ट दोनी आन्सरां करेक्ट. जेजूक फॉलो करतना थोडे जाण सांगतात हो मस्त कश्ट म्हणून आनी तुजी समस्या आतां स्टार्ट जाली म्हणटात थोडे जाण म्हणटात ना तुजे सक्कड कश्ट हळू जातात म्हणून. ओके एक्चुअली हळू जातात करेक्ट हांगा जेजून सांगलें हळू म्हणून आनी कश्ट चड जातात केदाळा तें समजनातल्यार. ओके आतां हांगासर जेजू सांगता येया म्हजे सरसी सोमेस्त कश्ट तलेनो आनी वजन वयतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितां. ओके हांगासर क्लियर आसा तुका विशेव रेस्ट हांव दितां म्हजें जूं तुमच्या कांदार घेया आनी म्हजें लक्ष शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलता काळजाचो आनी हांव तुमकां समाधान मेळटलें. म्हजें जूं वोवंक सुलाभ म्हजें वजें हळू. हांगा जूं म्हणटा आसतना कितें जावन आसा जूं दोन रितीन जूं हांव पळयता आमी. एक जूं संवसाराचें पथकाचें बंदपसपणाचें सैतानान हाडचें तें जूं मोडून पडोवंक जाय. ओके आनी एक जूं जेजू दिता म्हळ्यार जेजू सांगता जूं बांदून आसल्यार एक जावचें जेजू सांगता पप्पा आवडटा घेवचें बचाव जावचें सर्वस्वांची मेसेज ती जावन आसा जेजूचें उगडपण मेळोन वर्स 27 जेजू सरचें आयिल्ल्यांक ओके जेजूचें जूं वोवंक सांगता तो अवकाश दिता. सो हांगासर जूं म्हणटा आसतना पयलीं आमी समजूंक जाय टुगेदरनेस सांगता येवचें जावन आसा. ओके पोरण्या सोल्यांत जुवां बांदची म्हणटा आसतना तांचे वयर होरे एक तर बार घालतले. ओके तो एकलो सोलोमन राय जाल्या मागीर आनी एकलो राय आयिल्लो ताचो पूत तो म्हणालो ताणें इतलें तुमकां कसलें हांव तशें डबल करता इतलें चड करता म्हळ्यार दॅट इज कॉल्ड ए पनिशमेंट. ओके एका तरान चड जड आयकलचें म्हणून. ओके फरावाचे कलर तांकां इजिप्तांत ह्या इस्रायल लोकांक जू घालें ताणें व्हडले कश्ट दिले ते काम करूंक
ताचे उपरांत नियमशास्त्र दिल्लें हांकां एक व्हडलें झू जावन आसलें होऱ्या घेत ओके व्हडलें बार जावन आसलें वजन जावन आसलें हांगासर वजन म्हणटा आसतना जेजू सांगता तुमचें समर्थीचें वजन आनी सर तरान तुमी कश्ट नासल्यान म्हज्या सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दिता सो सिंपल सांगचें जाल्यार जेजू थंय येता आसतना सकट आमी वजन सकयल घालता एस्पेशली द स्पिरिच्युअल समर्थीचें वजन ओके आत्मीक तरान रिलिजियस बर्डन आनी कितें कर आमी आसले ते लोक इज्रायल लोक नियमशास्त्र पाळण सकट कर कितें केल्यार पावना म्हणल्यार बरी ते आशिल्ले आनी धर्मीक वडील तांकां पुरो चड आनी चड कमांड करतले अशें करचें इतलें उपास करचें इतलें करचें ओके तांचो सकट तावन सुटका दिवची क्रिस्तान जावन आसा देखून ताणें सांगलें म्हजे सरशी या सकट सोडया आनी हांव तुमकां विशेव दिता म्हणल्यार म्हजें झू तुमच्या कांदार घेया टेकिंग द योक विथ क्रायस्ट मिन्स पार्टिसिपेटींग इन क्रायस्ट ऑर बिकमिंग वन विथ क्रायस्ट ताचे सांगता जॉयन जाता आमी ओके ताचे सांगता एक जावन जॉयन जाता आसतना तो आमकां ताचें समाधान दिता कित्याक ताचें तें आसा बोळे आनी कलतें काळीज बोळे आनी कलता काळीज असो म्हणटा तो सो इन क्रायस्ट देर इज नो टफ टास्क मास्टर न्ही तो ओके त्या केल्यार टफ टास्क मास्टर आसले ते रुल्स आनी रेग्युलेशन्स पाळूंक आपयतले ते म्हणटाले तुमी अशें करीचे सो वेन वी कम टू क्रायस्ट देर इज सो मच ऑफ रिलीज म्हणून आमी पळयता देर इज कंप्लीट कम्फर्ट पळयता आमी थंयसर तो बोगसितना कंप्लीट बोगसिता ओके सो कंप्लीट बोगसिल्या मागीर पथक बोगसिल्या मागीर थंयसर ताचो उडास सयत तो दवरिना म्हणून आमी समजता सो कॉलिंग ऑफ क्रायस्ट अनटू हिम ताचे थंय आयिल्ल्यांक पयल्या जाग्यार आमकां तें स्थिती आसा हळवायेची वजन गेल्लें म्हणल्यार एका स्थितीक तो हाडून येता तें रेवलेशन आमकां मेळिल्लें क्रिस्ताचें रेवलेशन नेक्स्ट रेवलेशन दॅट हॅपन्स इज यू आर फॉरगिवन रिमूव्ड एवरी बर्डन अशें बर्डन रिमूव केलां म्हणून आसता आसतना देन अगेन वी शूड नॉट फॉल इनटू द बॉन्डेज of again thinking carrying back that burden कितें ताणें बर्डन काडलां गे कितें तें बोगसण्यान दिलां गे परतून तें बर्डन वोवन काडचें सम पीपल से म्हाका केदां आडाय तूं शुद्ध कर नंतर तूं वच म्हणून तुका शुद्ध कर जाल्यार मागीर तूं शुद्ध जावन तूं वचूंक आसा ना म्हणून ना बट द बर्डन ऑफ डुईंग ए मिस्टेक आमी कन्फ्यूज करूंक जाय आनी आमी परतून रिलीज जावंक जाय सो नेवर रिमेन अंडर द बॉन्डेज ओके त्या बॉन्डेजांत आमी कंटिन्युअस रावंक नजो सो देखून सांगलें माय योक इज इजी माय बर्डन इज लायट तो बोळ्या आनी कलते काळज असो थंयसर आमी समजता कशें आमी आमचें वजन हळू करून जेवचें म्हणून म्हजे तावन शिका कित्याक हांव बोळ्या आनी कलते काळज असो तें झू जावन आसा शिकचें झू सो वी लर्न दॅट इज द योक इज लर्निंग ताचें तावन जेजू तावन शिकचें योक जावन आसा हांव बोळ्या आनी कलते काळज असो बोळेपण आनी कलतें काळीज तुमकां समाधान मेळटलो सो क्रिस्त तें आयिल्ल्यांक हरयत पुटें ओके देर इज ए समाधान देर इज ए पीस रेवलेशन तें येता आसतना आनी ताचें तें येता म्हणटा आसतना देर इज ए रिपेंटन्स ऑलरेडी हॅपनिंग आतां रिपेंटन्स नासतना ताचें तें येवंक जायना सो रिपेंटन्स म्हणलें एक झू जावन नजो आमकां ओके थोडे फावटी रिपेंटन्सचें झू वयता आमी कित्याक रिपेंटन्स कितें म्हणून समजनासले वरवीं सो हें एक व्हेरी इम्पॉर्टंट अंडरस्टँडींग आमकां जाय रिपेंटन्स म्हळ्यार कितें आस्क फॉरगिवनेस एंड चेंज युअर लायफ स्टायल तुजें लायफस्टायल चेंज करचें क्रिस्त थंय आयलोय म्हणटा आसतना 180 डिग्री जावन आमी ताचे थंय परतून आयल्या ओके ताचे थंय आयल्या उपरांत जिवीत बदलचें कित्याक तो तुका दिता सकत बदलूंक ओके तूं रिपेंट जाल्यार म्हणून तें एक झू काडचें नासू नजो आमी ओके सम पीपल आर कॅरिंग द बॉन्डेज ऑर कायंड ऑफ ए बर्डन ऑफ रिपेंटन्स म्हळ्यार बर्डन कितें जावन आसा रिपेंट जावचें तें एक बर्डन जाता तांकां तशें जावंक सोडूं नजो आमी ओके सो इतन वील यूज दॅट misunderstanding okay so the clear understanding what repentance is clear change of mind म्हणजे मोत बदलाचें थंयसर खरें आमकां बदलावण जायचें क्रिस्ताक बदलल्या वरवीं आनी त्या बरेपणा वरवीं द गुडनेस ऑफ द लॉर्ड लिड्स यू टू रिपेंटन्स म्हणटा देवाचें उतर रोमन्स 1:14 देवाचें बरेपण जेजूचें बरेपण देव कितलो बरो म्हणून तूं जाणा जाता आसतना खंडीत जावन तूं बदलताय ओके थंयसर रिपेंट जाताय चेंज जाताय परतून त्याच पथकाक वचनाय ओके सो रिमेंबर दीस सो म्हजें झू हाडू म्हणटा आसतना ताणें शिकोवचें जावन आसा आमकां नंबर 1 ही टीचर्स अस वॉट ही टीचर्स अस इज
ह्युमिलिटी ते एक ताचें बळेपण आनी कलतेपण. वॉट डज इट मीन? इट मिन्स देर इज नोथींग ऑफ मायंड. ती प्रायड आसना. देर इज नो प्रायड. एवरीथींग इज क्रायस्ट. सो क्रिस्त मारिपत हांवें जियोवचें. क्रिस्तान म्हाका बक्षिलां. क्रिस्त थंय म्हाका एक केलां आनी ताच्या बळेपणांत ताच्या कलतेपणांत हांव एक सावन जिवंक म्हाका तो साथ करता. इफ देर इज एनीथींग हाय थिंग एक्झॉल्टेशन असलें तें आमी ब्रेक करूंक जाय. ऑफकोर्स एनीथींग दॅट एक्झॉल्ट्स एगेन्स्ट हीज वील ताच्या त्या एका कुशेक विरोध आसले आमी सकयल घालूंक जाय. सो समटायम्स द एडवायस कम्स, सो करेक्शन कम्स, वी टेक इट इजिली बिकॉज क्रायस्ट स्पिरीट इज देयर. तेंच क्रिस्ताचो आत्मा तुजें थंय आसा. म्हजें जू हाडूं जावन आसा आनी तें सुलभ जावन आसा. सो दीस इज द सुलभ जिवीत क्रिस्त तें जियेत आसतना. इट इज अ लायट एंड इट इज इजी म्हणटा तो. इजी, सुलभ. इट कॅनॉट बी टफ. खंयसर टफ जाता इफ यू डोंट कम टू अंडर दॅट योक. क्रिस्ताच्या त्या एका योक या त्या एका जुवा पण आमी येना जाल्यार कस जाता. रक्तमास आमकां अडखळ. सो दीस इज वी शूड अंडरस्टँड द इजी लायफ दॅट इज इन क्रायस्ट. आतां इजी म्हणटा आसतना, रेस्ट म्हणटा आसतना इट इज नॉट विदाउट वर्क. काम ना म्हणून न्ही तें. इट इज अ एक्टीव लायफ. ओके, इट विल बी अ एक्टीव लायफ वेर यू रेस्ट. आतां तेंचें काम करतना यू विल हॅव रेस्ट इन द मायंड. तुज्या मोतयेंत आनी तुज्या काळजांत समाधान आसून तें करचें जावन आसता. आतां कोणाक एक सभेक येवचें एक बर्डन जावन आसा. वेन इट बिकम्स बर्डन इट इज बिकॉज यू डोंट हॅव दीस रेस्ट. रेस्ट नासल्यार अशें एक समाधान नासल्यार येवंक बरें जायना. वेन क्रिस्ताचें समाधान तें रूल करना सागे आनी क्रिस्ताचें तें एक समाधान आनी क्रिस्ताचें बळेपण तुजें थंय आसा गे येवंक सुलभ जाता. देर इज नो हिंड्रन्स, देर इज नो बर्डन. सो यू विल बी फ्रीली एबल टू कम टू हिज प्रेझन्स. ताच्या सन्निधेक येवंक, आराधन करूंक, मागणें करूंक सगळ्याक थंयसर सुलभ जाता. एनीथींग यू वॉन्ट टू आस्क? सो योग ऑल्सो स्पीक्स अबाउट सबमिशन. ओके, आमकां आमी सबमीट करता क्रिस्ताक, कल जाता. ओके, थंयसर जबाबदारी आसताच योग टू द टीचर. ओके, केदाळे एकलो शिकोवन सगळ्याक ताच्या स्टुडंटाक तें जू बांदिल्ल्या प्रमाणे शिकयता. 2 कोरिंथियन्स 10:1 आमी वाचता एक वचन. 2 कोरिंथियन्स 10:1 पाऊल सांगता, हांव पाऊल क्रिस्ताचे 2 कोरिंथियन्स 10:1 क्रिस्ताचे बळेपणान आनी लिंतुवायन म्हणा दॅट्स सेम थिंग. बाय ह्युमिलिटी ऑफ क्रायस्ट आनी बळेपणान तुमचे लागीं वैयक्तीक उपकार मागता. हांव जो तुमी सांगतात ते परी तुमचे मदें आसतना भिवकुरो पूण तुमचे तान पयस आसतना देर अदीक. सो पावल हांगा बरयत आसतना मस्त जाण ते कोरिंथकारांक विरोध करतले. सो तो सांगता हांव क्रिस्ताच्या बळेपणान तुमचे लागीं उपकार मागता. तुमचे लागीं तुमी म्हाका भिवकुरो म्हणटात, तुमचे तावन पयस आसतना हांव धैर्यादीक म्हणटात. ताच्या उतरां तावन तो केदाळे पत्रांनी बरयतना स्ट्रिक्ट बरयत आसलो. देखून तो सांगता सोमयाच्या बळेपणान हांव तुमचे लागीं अशें उलयतां म्हणून. आय टीच यू विथ द ह्युमिलिटी ऑफ क्रायस्ट. रक्तमासा प्रमाणे आमी चलता म्हणटले थोड्या विरोध म्हजे धैर्य कसलें म्हणून हांव दाखोवंक चिंतलां. पूण तुमचे मदें हांव येता आसतना 2nd वर्स हांव कठिणायन उलोवचो संदर्भ तुमचे तावनूच म्हाका मेळना जावं म्हणून हांव मागतां. सी पाऊल इज स्पीकिंग अबाउट सम करेक्शन इन कोरिंथियन चर्च, कोरिंथियन सभेंत सोमाकारच्या विशयांत. सो कितें सांगता तुमचे थंय येतना लिंतुवान बळेपणान तुमचे लागीं वैयक्तीक उपकार मागता. सो ही हॅड दॅट योक. क्रिस्ताचो योक या तो जू ताचे थंय आसले वरवीं पावलाक असं बरोवंक सुलभ जाता. ओके, सो आमकां त्या एका समाधानांत तो आमकां चलोवचो जावन आसा. सो ताचें टिचींगच आमकां तें जून जावन आसा. ओके, परिजेव ते व्हडलें व्हडलें वजन घालतले पूण क्रिस्त तें आयल्यार तें वजन ना म्हणून पळयता. आनी विशेश तरान तो एक एटिट्यूड जावन आसा. ओके, फिलिपियन्स चॅप्टर 2 तसो वर्स 8 क्रिस्ताचें मन तुमचें जावन आसंदी आनी ताचो तो मनोभाव तुमचो जावन आसंदी म्हणून. आनी केदाळे ह्या जुवांत आमी आसता गे देव आमकां ताच्या आत्म्या मुखांतर शिकोवनूच आसा. फिलिपियन्स 2:13 आनी 12 आमी वाचता. फिलिपियन्स 2:12-13 आमकां कळीत आसा न्हय. तुमचें सल्वसांव भियान आनी तरतरोन तुमी ओके वाचया तें. फिलिपियन्स 2:12-13 तशें जाल्यार म्हज्या मोगाचें नांव तुमच्या मदें आसतना तुमी सदांच
कल्ती जावन चल्ल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना अनेकी चड भियोन आनी तरतरान तुमचें सोडवण्याचें काम चलयत रावा. निजायकी आपणाक बरें दिसता तें कुशी वरशें आनी पंथाक पावयशें देवच तुमचें थंय वावुरता. ओके, वर्स 12 सांगता भियान आनी तरतरान तुमचें सोडवण्याचें काम चलत रावा. ओके, भियान आनी तरतरान म्हळ्यार कितें? कॅन समबडी टेल मी? कोणी सांगतात गे? वर्स 12 फिलिपियन्स 2:12. फियर ऑफ द लॉर्ड इज द बिगिनिंग ऑफ द विजडम. देवाची सांगता आमकां सोम्याची भिरांत केदाळ आमची मुखार आसा जाल्यार आमी कितें सारकें आसा तें करच्याक आमी आमकां ओपून दिता. आमेन, आमेन. या देवाच्या भिरांतेन अशें जावन आसा. भियान आनी तरतरावन हांव तुमचे मदें आसतना तुमी सदांच कल्ती जावन चल्ल्यात आनी आतां हांव पयस आसतना आनीक चड भियोन आनी तरतरान तुमचें सोडवण्याचें काम चलयत रावा. ओके, इट इज द फियर ऑफ द लॉर्ड. एग्रीड व्हेरी मच. पूण सोडवण्याचें काम चलयत रावा म्हळ्यार एनीबडी एल्स वॉन्ट टू टेल? सुवार्थ सांगचें न्ही? नाही, हांव पयस आसतना सांगत आसतना म्हणटा पावलो. ताणें पत्रान लेटर बरोवचें आनीक चड भियोन आनी तरतरावन तुमचें सोडवण्याचें काम चलयत रावा. भियोन आनी तरतरावन ओके देवभिरांत. ओके, फियर ऑफ द लॉर्ड इज बिगिनिंग. देवभिरांतन आसा जें तुमचें सोडवण्याचें काम कितें जावन आसा तें तुमच्या सुखी विने आनीक समजोनेन आमी क्रिस्ताचें आसा म्हणून पातची न्हू आमकां सोडून लाभल्या ती समजून गाणयो न्हू त्या प्रमाणे जिवंक तो भियान आनी तरतरून तुमी चला म्हणून शिकयता. करेक्ट. या त्या प्रमाणे जिवंक. येस, दॅट इज द पॉयंट. सोडवण्याचें काम चलयत राया म्हळ्यार तुमकां सोडवण लाभल्या त्या सोडवण लाभल्यान त्या सोडवणेंत जिवंक. यू आर सेव्ड. तो नाव लिव्हिंग इन दॅट सेव्ड लायफ. व्हेरी करेक्ट. आमी सोडवण लाभल्या त्या जिवितांत जिवंक भियान आनी तरतरावन देवभिरांतीन आसूंक जाय. आनी सोडवण्याचें काम म्हणटा आसतना सोडवण्याचें काम देवान तुमचे भितर केलां. कितें देवान तुमचे भितर केलां गे तें सोडवण्याचें काम तुमच्या जिवितांत हांव कार्यरुपांत दिसून येवचें पसत. ओके, अशें करूंक तेंत म्हळ्यार क्रिस्तांती एकवटल्यान वर्स 13 सांगता आपणाक बरें दिसता तें तुमी कुशी वरशें आनी तें पंथाक पावाशें देवच तुमचे थंय वावरता. गॉड हिमसेल्फ इज वर्किंग इन यू. दॅट मिन्स दॅट द होली स्पिरीट वर्क. पवित्र आत्मा तुमचे थंय काम करता. वर्स 13 गोज विथ 12 सांगता तुमचें सोडवण्याचें काम चलयत रावा. सोडवण्याचें काम म्हणटा आसतना तुमी जिवनची रीत सुवार्थ सांगचें येता ना म्हणना. वॉट यू सेड सिस्टर इज करेक्ट. सुवार्थ सांगून की तुमकां साथ जाता. बट बेसिकली तुमचे पर्सनल जिवितांत सोडवण्याचें काम दिसून येचें. जिवीत बदलल्लें तुमची जिविताची रीत आनी जिवीत तुमी कशें जियेतात भितर तावन बदलावण जाल्ली तें दिसचे भशेन ताणें सांगचें जावन आसा. प्रॅक्टिकल लायफ, प्रॅक्टिकल लिव्हिंग आनी देवच हें करूंक तुमच्या भितर तावन वावुरता म्हणून. ऑर द होली स्पिरीट इज लिडींग यू. होली स्पिरीट इज गायडींग यू टू डू इट. ओके, व्हेरी रायट. Isaiah 10:27 आमकां क्लियर आसा न्ही. द योक विल बी ब्रोकन बाय द एनॉयंटींग. तें कांय डावट ना मग तें येवक इंगड. ओके, Isaiah 10:27 तें जुवां मोडटलें अभिशेका वरवीं. ओके, तो अभिशेक पळयत आत्म्याचें बळान एक सैतानाचें जू तें जावन आसा. ओके, बॉन्डेज जू तें पुरा मोडून घालूंक साथ जाता. सो जेजू हाडलें जू आनी हें सैतानाचें जू इंगड आमी समजता आनी आमी केदाळाय जेजू सांगता जू बांदून आसां एक जावन आसां. तशें जावन आमचें सर्वस्वांचें काम सोडवण्याचें काम चलयत रावंक आमकां साथ जाता. कितें आमकां सर्वस्वान ताणें दिलां गे त्या सर्वस्वांत रावन जिवंक आमकां साथ जाता. ओके, दिस इज अबाउट द लायफ लिव्हिंग विथ द रेस्टफूल लायफ म्हणून चवडास आसूंक जाय. क्रिस्तांव जिवीत केदाळाय तें समाधानाचें जिवीत आनी रेस्टांत अशें जिवीत विशेवाचें जिवीत. थंयसर टेन्शन ना. ऑर आय हॅव टू डू हें करीचें हें करूं ना म्हणलें एक बॉन्डेज येता आमी ना. तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. ओके, आमी कोणाक स्वार्थ सांगूंक उतना न्ही आज ह्या उतर वचूंक उतना न्ही म्हणून जाल्यार क्रिस्त कडेन विचारीचें म्हाका तूं साद कर दिवंक म्हणून. अवकाश जावना जाल्यार ओके तें एक बुट्टी तरी बरी जावंक नजो. या हे कमांड्स आसा न्ही वो तशें त्या प्रमाणे न्ही तें. इट इज द रेस्टफूल वे इन वीच वी आर एबल टू फ्रीली स्पीक. आमकां तें फ्री जावन सांगूंक अवकाश मेळोंक जाय आनी फ्रीली आमकां
तांचो अवकाश मेळटा आसतना त्या क्रिस्त थंय आसल्यान आमच्या भितर तान आत्म्या मुखांतर तें सांगूंक जाय. आतां सांगूंक ना म्हणून न्हू आमी एक बॉन्डेजान पडून वचो. तशें तूं उतर वाचशां ती ओके. उतर तूं ह्या स्पिरीट आसतना उतर वाचतायच तूं वचना रावनाय. कोणीय आमी देवाच्या ह्या आत्म्याच्या एकवटान आसतना ओके वेन यू आर फ्रीली देर विथ योक्ड विथ क्रायस्ट. क्रिस्त सांगता ते झूम बांदून एक जावन आसतना खंडीत जावन आमी उतर वाचता दान करता मागणें करता ओके. वी वील नेवर बी लिव्हिंग इट. केदा वेळा आमी क्रिस्त सांगता एक जावन ना जाल्यार ह्या आमच्या एक राटावळींत पडून आसल्यार ते कांटयेन पडल्या बियां बरी ओके तें चिरडल्यार आमकां तोंदरे जाता. देखून आमी म्हणचे रिपेंट इमिडिएटली आनी कम बॅक. सो फाटीं येवन ते आमी रेस्टोर करून मुखार ताची सांगता वचूंक जाय ओके. ही दुसरी संगत आमी पळयली उगडापणा विशयान. थंयसर हांगा जेजू चर्चीन येवन ते रेस्टफूल लायफाक आमी येवचे जावन आसा. सो मुखली संगत आमी पळयचे पावल कितें सांगता म्हणून तें आमी सुमारपणी आयकलां तें वचन जाल्यार तें इल्लें आमी डिस्कस करूंक जाय. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 7 अशें तें उतर ओके. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 verse 7 to 11 वचन. वाची जेगे हां जाय तूं वाच. पूण आदी म्हाका पैद्याचें म्हूण चिंतिल्लें सगळें आतां क्रिस्ता पासून हांवें लुकसाण म्हूण चिंतलां लेखलां. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सोम्याचे वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सक्करी एक लुकसाण म्हणून हांव लेखता. ताचे पासून चड वस्तूंचो नश्ट हांवें बगला आनी तो कोयर म्हूण हांवें लेखला. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय म्हणून म्हजो एकच शेवट नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लागता तसलें म्हजेंच म्हणलें नियम नितीवंतपण ना. बगार म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या बवार्ता उद्देशी म्हाका मेळटा. हे बवार्ताचे आदारार देवातान मेळ्ळां तें देणें म्हणजेर क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें भोगी जाय म्हणून म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सरको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जिवन जातलो म्हणून म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. आमेन. सो वर्स 7 आमी पळयता म्हाका फायद्याचें म्हूण चिंतलें सगळें आतां क्रिस्त पासत हांव लुकसाण म्हणून लेखलां ओके. ताच्या फायद्याक म्हणून ताणें चिंतलें पयलें खंयचें तें पयल्यांच्या वचनांनी बरयलां. ताणें 3rd 4th 5th वचनान बरयता हांव कोण जावन आसलो बेंजामीन कुळी असो जुदेव पयलें व्हडलो व्यक्ती जावन आसलो जुदेवा मदें ओके. तें धर्मशास्त्र पुरो पाळ नासलो ओके. परिजेव जावन आसलो. ताचें सर त्या कुळयांतलें ताचें एक कितें ताका आसलें गे पयलेंचें तें सकड आतां क्रिस्ताक भेटल्या मागीर पयलें कितें फायद्याचें म्हणून चिंतलें गे तें आतां हांव लुकसाण म्हणून चिंता. हांगासर तो दोन कंपेर करता. एक फायद्याचें कितें लाभ म्हणटा हांव फायद्याचें म्हळ्यार लाभ ऑर द प्रॉफीट इंग्लिशान आनी एक लुकसाण ऑर लॉस कितें लॉस म्हणून हांव चिंता म्हणून सांगता. दोन पट्टी करयात क्लियरली. एक इनकम कॉलम आनी एक लॉस कॉलम या प्रॉफीट कॉलम आनी एक लॉस कॉलम. दोन कॉलम हांगा आसात. एक फायद्याचें कॉलम लाभ आनी एक नश्ट ओके. किंचे नश्ट म्हणून दोन कॉलम आसात. ती पावल सांगता कितें पयलीं हांवें लाभ म्हणून चिंतलें की तें आतां लाभाच्या कॉलमांत हांवें काडून हांवें नश्टाच्या कॉलमाक गेलें ओके. वॉट आय थॉट इज प्रॉफिटेबल ताचें पुरा तें समर्थतेचें सकड कितें आसलें की तें पयलीं ताणें चिंतलें लाभाची अंशा म्हणून ओके. त्या कॉलमांत आसलें तें सकड काडून हांवें आतां नश्ट त्या कॉलमाक ट्रान्सफर केलें ओके. तें लुकसाण म्हणून हांव आतां चिंता. कितें जावन आसा लाभाचें आमकां कळ्ळें आतां. पयलें कितें चिंतलें आतां केलें म्हणून कित्याक आतां कितें जावन आसा वर्स 8 जेजू क्रिस्त म्हज्या सोम्याक वळखुचें. आतां कितें लाभाचें जावन आसा म्हणून सांगता तो. वॉट इज ट्रान्सफर्ड एंड वॉट ही गॉट एज द गेन. ताका कितें गेन जालें आतां थंयसर 8, 9, 10, 11 तो सांगता कितें लाभाक जालें म्हणून. तें कितें जावन आसा क्रिस्त म्हज्या सोम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायदो म्हणून क्रिस्त म्हजो सोमी. थंय आमी अंडरलायन करीचे म्हजो सोमी म्हणून ओके. म्हजो सोमी म्हणया गे म्हजो सोमी
म्हजो सोमी. Amen. मोजे स्वामी. या सो इट इज इम्पॉर्टंट. ते म्हजो स्वामी म्हणून पावलान बरयत आसतना ताका वस्तू दिला ताणें. ओके, क्रिस्त म्हज्या स्वाम्याच्या वळखीच्याक. ओके, आतां तो क्रिस्त स्वामी म्हणून जस्ट म्हणना तो क्रायस्ट द लॉर्ड ऑफ ऑल. दॅट इज सिंपल, बट इट इज नॉट सो. तशें न्ही. क्रिस्त म्हजो स्वामी म्हज्या स्वाम्याच्या वळखीच्या. ओके, द नॉलेज ऑर नोईंग माय लॉर्ड क्रायस्ट ते अत्युत्तम फायद्याचें जावन आसा. दॅट इज द एक्सलंट ग्रेटनेस म्हणटा तो इंग्लिशान बरयतना. एक्सलंट ग्रेटनेस ऑफ दॅट नोईंग. ओके, तो फायदो म्हणून सांगता तो. ते आमी मस्त चिंतचे कशें पावलाक त्या एका रितीन देवान उगडापण दिलें क्रिस्ताचें म्हणून. सो इट इज द डीपर लायफ इन क्रायस्ट म्हणटा आसतना देर इज मस्त डीप जाणवाय आसा क्रिस्ताची आनी तें रेवलेशन आसा. ती जाणवाय पावलाक ताणें देवान दिली. ओके, तशें ना ताणें कोलोशियन पत्रांत बरयलें तें जेजू विशयान तितलें पुरो विवरण ताणें दिवंक साध्य जालें. कित्याक हांगासर तो सांगता तें हांवें जाणा जाय म्हणून. तें जाणा जावंक तें एक वर्थ तें एक ग्रेट ग्रेट कालें रेवलेशन. त्या विशयान तो सांगता कितल्या फायद्याचें. द एक्सलन्स ऑफ द नॉलेज ऑफ क्रायस्ट जीजस माय लॉर्ड. म्हजो स्वामी ताची ती वळखीची जाणवाय स्वाम्याच्या वळखीची अत्युत्तम वळख जावन आसा. एक्सलंट नॉलेज म्हणटा अत्युत्तम वळख. अत्युत्तमाची ती एक स्वाम्याची जाणवाय. तो फायदो सारी केल्यार सकट लुकसाण म्हणून हांव लेखतां. ताचे पासून हांव सर नश्ट भोगतां आनी त्यो कोयर म्हणून हांव लेखतां. ओके, हियर इज द लॉस. त्या सकट उरले सकट ते लॉसाक घालता हांव ते लुकसाण जावन ती. दॅट्स नॉट इम्पॉर्टंट. वॉट इज इम्पॉर्टंट इज द एक्सलन्सी ऑफ क्रायस्ट. क्रिस्ताची ती एक अत्युत्तम जाणवाय. क्रिस्ताचें तें रेवलेशन अत्युत्तम तें नॉलेज म्हाका तितलें इम्पॉर्टंट म्हणून तो सांगता. सकट नॉट्स म्हणून करता कोयर म्हणून लेखता. कारण परतून सांगता क्रिस्ताक म्हाका मेळा जाय. ताचे लागीं म्हजो एकवट जाय वस्तू म्हजो शेवट. तीन संगती सांगता तो. क्रिस्ताक हांवें जाणा जायचें वळखा जाय. क्रिस्त म्हाका मेळा जाय आनी ताका हांवें एकवटून आसूंक जाय. I must know him. I must become one with him, found in him. One with ಆವರ್ತನೊಂದಿಗೆ ಒಂದಾಗಿರಬೇಕು आणि ताचे सांगता एक जावन हांवें आसूंक जाय. I must gain him. तो म्हाका मेळोंक जाय. ओके, तीन संगती सांगता. आतां हांगासर पावलाक क्रिस्ताचो अनुभव जावन 12 वर्सां जाल्यांत आनी त्या अनुभवांत आसतना ताणें इतलीं पत्रां बरयल्यांत. इवन फॉर दी कोलोशियन्स पत्र ताणें बरयला मोस्ट प्रोबेबली त्याच वेळार बरयला. सो इन अदर वर्ड्स द रेवलेशन दॅट ही गॉट क्रिस्ताचें रेवलेशन कितलें ताका मेळिल्लें तें ताणें पत्रांनी बरयलां. एस्पेशली कोलोशियन बुकान आमी वाचलें लास्ट टायम. क्रिस्त सगळ्यान व्यापीत जावन आसा म्हणटा आसतना क्रिएशनांत बापाचें. ओके, सो सकड क्रिस्ताक पॉयंट केल्लें तें रेवलेशन पावलाक मेळ्ळें आनी देखून तो सांगता क्रिस्त म्हज्या स्वाम्याचे वळखीचे. हातून सारी केल्या सकड हांव कोयर लुकसाण म्हणून लेखतां. ताचे पासून स्वर नश्ट हांवें भोगला आनी तो कोयर म्हणून हांव लेखतां. कारण क्रिस्त म्हाका मेळा जाय. ताचे म्हजो एकवट जाय. हो एकच म्हजो शेवट. आनी मुखार सांगता नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें मुजेंस म्हणल्यार नित्यवणपण ना. नियमशास्त्र मुखार पात मेळचें नित्यवणपण ना. बगार म्हजें नित्यवणपण क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्थ उद्देश म्हाका मेळटा आनी ह्या भावार्थाच्या आदारार देवातावन मेळ्ळां तें देणें जावन आसा. सो दीस इज ग्रेट रेवलेशन. आतां नित्यवणपण म्हणटा आसतना देर इज मच टू अंडरस्टँड. मस्त आमी समजता. एक जस्टिफाय जाता देवा मुखांतर. देव आमकां गुन्यांवकार म्हणून पळयना. क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांतर आमी नित्यवन जाल्या. वी आर एक्सेप्टेड इन द बिलवेड. ताचे पुता ते आमकां स्विकार केलें. तें नित्यवनपण जावन आसा. जस्टिफायड म्हणटा आमी. जस्टिफाय जाल्या नित्यवन जाल्या. देव आमकां पातकी म्हणून पळयना. देव आमकां सांत म्हणून पळयता. देव आमकां तसोच पूत म्हणलें बरें पळयता. जेजू सारकेंच आमकां पळयता. दॅट इज द जस्टिफिकेशन तें नित्यवनपण. आनी तें जेजूवेर दवरल्या भावार्थ वरवीं तें मेळ्ळें. आतां तेंच ध्यान करता आसतना मस्त संगती आमकां तें समजतात. वेन यू थिंक अबाउट युअर पोजिशन. आमचें एक स्थान खंय आयलें म्हणून आमी स्थान करचें जाल्यार ओके विदाउट डुईंग एनीथींग देवाचे कृपे वरवीं. ओके, कळोकतान उजवाडा काडलें. ताच्या सान्निध्या काडलें. आज सर्गीचें राज आमकां दिलें ताणें. म्हणटा आसतना ताच्या मुखार रावन सुभाग दिलो. क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें हाडलें. क्रिस्त व्हडलो भाव जावन आमकां ताचे भाव जावन ताणें एक्सेप्ट केलें. सो त्या एका स्थितीक हाडलो म्हणटा आसतना ओके दीस इज वॉट पावल इज सेईंग. तें एक वर्थ नित्यवनपण.
ते धर्मशास्त्रांतल्यान मेळचें न्हय, बाबट तोरी म्हाका लाभला, देवांतल्यान मेळ्ळां तें देवाचें देणें जावन आसा. सो ही इज सो मच हॅपी टू लीव एवरीथींग एल्स, सक्कड सोडूंक आनी क्रिस्त मात्र ताचें नित्यंतपण म्हाका मेळ्ळां म्हणून ताका जाणा जावचें आनी चड आनी चड ताच्या एकवटान आसचें. एकवटा जाय आनी तो म्हाका मेळ्ळा जाय, तो ताका मेळ्ळो. ओके, क्रिस्त स्वात्म ताचें थंय आसा. इट इज अ वंडरफूल युनियन तो उलयता. ओके, ही इज टॉकिंग अबाउट द युनियन विथ क्रायस्ट. क्रिस्त संगत आशिल्ल्या त्या एका एकवटान जियोवच्या विशयान तो सांगता. ओके, तो म्हाका मेळ्ळो, ताचें ती हांव एक जावन आसा म्हणून तो त्या प्रमाणे सांगता. आतां जेजू स्वामी म्हणटा आसतना जिजस क्रायस्ट, स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणून आमी समजूंक जाय. म्हजो स्वामी म्हळ्यार हांवें माय लॉर्ड जिजस क्रायस्ट. सक्कड देव विभाग जातात, सक्कड नांवां प्रास वर्तें नांव खंयचें नांव तें स्वामी जेजू क्रिस्त. इफ जस्ट ए जिजस इट्स नॉट इनफ, इट्स नॉट जिजस क्रायस्ट ऑल्सो, इट इज लॉर्ड जिजस क्रायस्ट. तें आमी उडासा दवरूंक जाय. तेंचो सांगता म्हजो स्वामी. ओके, आनी स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणटा आसतना वन मोर थिंग वी शूड अंडरस्टँड. जेजू याजक जावन आसा, जेजू राय जावन आसा आनी जेजू प्रॉफिट ही जावन आसा. परमेश्वरांत ह्या 3 सेवा आशिल्ल्यो. ह्या 3 सेवा भायर दुसरे खंयच्याय सेवा नासल्यो परमेश्वरांत. दे हॅड दी वर्शीप टीम आशिल्लो तांचें, कॉयर आनी पुरा टॅबर्नाकलांत ते आराधन करतले टेम्पलांत. बट ते लीड करूंक ते लेवीचे कुळयेचे मात्र आसले याजक. ओके, तांकां लीड करचो मेन याजक आसलो आनी महायाजक आसलो. सो इट इज द प्रिस्टली सर्वीस. ते सक्कड आमी प्रिस्ट म्हणून कॅटेगरीन हाडटा. द नेक्स्ट कॅटेगरी वॉज द प्रॉफिट्स. ते मस्त प्रॉफिट आसतले, देवाचो थळो आयकून देवाचो थळो हाडून येतले. ओके, प्रॉफिटीक मिनिस्ट्री आसली, प्रिस्टली मिनिस्ट्री आसली. आनी ताचे उपरांत राय आसले. राय पुरो आडळ्ळे ते करूंक, तें एक एनॉयंटींग आसलें, रायाचें एनॉयंटींग. सो वी कॉल इट द किंगली एनॉयंटींग्स. सो हे 3 एनॉयंटींग सक्कड जेजू तें एकले थंय येता आमी पळयता. लॉर्ड म्हणटा आसतना इज द किंग, लॉर्डशीप म्हणटा आसतना राय जावन आमी पळयता. ओके, जिजस म्हणटा आसतना जेजू, जेजू म्हणटा आसतना महायाजक जावन पळयता, इज द प्रिस्ट. ओके, शिवा. ओके, जेजू पळयता आसतना तो जेजू बापाच्या उज्या बसून आमच्या बसून विनंती करता. जेजू आमचे बसून सेळी जावन ओके कुर्सार ताणें ताका चरपलें. सो इज जिजस आवर सेवियर. ओके, तो आमकां कितें दाखयता जेजू इज शोज अबाउट द प्रिस्टली एनॉयंटींग. आनी क्रिस्त म्हणटा आसतना तो मेसाया. सो इट इज द एनॉयंटींग ऑफ द प्रॉफिट मेसाया. So we see Lord Jesus Christ, the King, Priest and Prophet. 3 anointing जेजू ते आमी पळयता. आनी ही 3 anointing क्रिस्त मरिफात आज आमची ताणें केल्यांत. ओके, दीस इज द एक्सपिरियन्स वेर वी हॅव टू एंटर. त्या एका अनुभवाक आमी वेता. राय जावन याजक जावन ताणें आमकां नमयरलें. अरस रागे याजक रागे निनगेंदे आरिसिदे. ओके, ताचे खातीरच ताणें आमकां केलां. रेवलेशन बुकांत आसा 1:18. So he purchased us with his own blood, made us kings and priests unto him. Okay, 1 Peter 2:9 royal priest. Okay, so राय जावन याजक वर्ग जावन ताणें आमकां नमयरलें. And the anointing of the prophet, prophetic anointing म्हणटा आसतना ऑफकोर्स. सो दॅट prophetic ministry आमी वता आसतना आमी खंय पळयता 9 थिंग गिफ्टिंग आसात. सो इट्स द गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट एनॉयंटींग मस्त मिनिस्ट्री येतात. ओके, सो ऑल दीस 3 थिंग्स आमकां ताणें क्रिस्त मरिपात फावो केल्यात ह्या मिनिस्ट्रींत आसून. आनी दीस रेवलेशन ऑल्सो वील हेल्प अस टू मिनिस्टर वेल. हे रेवलेशन आमचें तें आसता आसतना आनी एनॉयंटींगान आमी बरोवन आसता आसतना एनॉयंटींगा विशीं मस्त आमी शिकला. सो होली स्पिरीट गिवींग यू द एबिलिटी, पवित्र देवाच्या सकत तुमकां दिवची जावन आसा एनॉयंटींग म्हणटा आसतना. आनी ताची प्रसन्नता ती आसता. त्या प्रमाणे आमकां तो चलयता. हाका पावलान सांगलें ताका वळख जाय म्हणून. ओके, दीस इज अबाउट लॉर्ड जिजस. स्वामी म्हणटा आसतना वळख जाय म्हणटा आसतना कितें आमी समजता. ओके, एक सवाला कोणी जाप दितात की कशें आमी वळखता जेजूक स्वाम्याक म्हाका वळख जाय म्हणटा आसतना वॉट वी अंडरस्टँड. ताजो मोग, ताजे त्याग ते पुरा हें करचें. तें समजून घेवचें. मागीर इंगट आनी कितें आसा गे हू इज ही. तो कोण म्हणून वळखोवचें. या व्हेरी करेक्ट. तो स्वामी. ओके, राय महायाजक तशेंच सोडवणदार सेवियर सोडवणदार म्हणून आमी वळखता. सो मस्त संगती आसात तशें वळखोवचें म्हणटा आसतना. ओके, पूण आमी तें पर्सनली वळखोवचें म्हणटना कितें समजता. दीस इज ऑल द टायटल्स. कितें म्हणलें. ओके,
तें जालें ऑलरेडी. तो सोडवणदार, तो देव, तो म्हजो स्वामी, तशें पुरो आमी समजता. वळख कोणचें म्हणटा आसतना इल्लें आमी डिफरंट वे थिंक करचें, इल्लें डिफरंटली थिंक करचें नाल्यार वळखोवचें. ताच्या संबंधांत निरंतर जावन आमेन. ताच्या संबंधांक सर लागीं वळखोवचें. आतां आमकां समजता न्ही, घोव बायलां कशें एकामेका वळखतात, पेरंट्स आनी भुरगीं कशें वळखतात, फ्रेंड्सांक कशें एकामेका वळखतात, पयस पयस असलें कितलें वळखतात. हांव आनी तुमकां कितलें वळखता, नॉट बी सो क्लोज. ऑफकोर्स क्रिस्तांती आमी लागीं आसा, एक जावन आसा, फॅमिली जावन आसा, पूण आमची वळखोवचें म्हणटा आसतना लागशिल्लो संबंध कुटुंबा भितर कसो आसा. ते मुखार ना, ते मुखार समजचें. फर्स्ट वळखोवच्या विशयांत नोईंग म्हणटा इंग्लिशान द वर्ड इज नोईंग, आनी वळखोवचें म्हणून आसा. हें वळखोवचें म्हणलें मस्त पटी आमी मॅसेजीर आयकलां, मे बी आमी डिस्कस करून जावंक पुरो. हें वळखोवचें म्हणटा आसतना लागशिल्ल्या संबंधांत वळखोवचें. पेरंट्स आनी चिल्ड्रन कशें वळखतात एकामेका, मस्त क्लोज आहात न्ही गे. क्लोज रिलेशन, व्हेरी करेक्ट. क्लोज रिलेशन, हजबंड अँड वायफ कितले क्लोज आहात तुमी, जनरली इट व्हेरी क्लोज. सांगतात एक जावन आसतात. तें वळखोवचें हांगाचें मिनींग प्लीज अंडरस्टँड. जेजूक आमी वळखचें म्हणून पावल सांगता आसतना आय वॉन्ट टू नो हिम सो इंटिमेटली वळखोवचें. तो राय जावन देव जावन सोडवणदार जावन तें पुरो आसा, ओके, तें पुरो समजता. बट ताका इंटिमेटली वळखोवचें ताच्या उतरांत ताणें उगडपण दिता आसतना. तशें इंटिमेटली वळखतना आमी ताचो ताळो आयकता, एबल टू हियर हिज वॉयस. आमी एकामेका उलयलें आयकता न्ही घरांत, बरें करून क्लोजली उलयता न्ही, कशें उलयता थोडे पटी. ओके, हजबंड अँड वायफ रिवील ऑल द सिक्रेट, सक्कड उलयतात, मस्त डिस्कस करतात. ओके, इट्स क्लोजनेस कितलें चड आसा कितें तितलें क्लोज उलयता आमी. ओके, वळखूनचें जाणा जावचें दोनी एकच. जाणा जावचें म्हणून बरें ट्रान्सलेट केलां. नोईंग मिन्स जाणा जावचें, नोईंग मिन्स वळखोवचें. कन्नडान कशें हें कोंकणींत वळखोवचें म्हणून आसा. सो वळखोवचें शब्द आयकत आसतना डिफरंट मिनींग जाता आमकां. ताची वळख आगे हाची वळख आगे म्हणून तशें न्ही. जावचें म्हणल्यार ताच्या विशयान म्हाका सांगेत. वय हांगा वळखोवचें या जाणा जावचें दोनी एकच. कितें म्हळ्यार तें इंटिमेटली क्लोजनेसाक येवचें. ताच्या उतरांत सोदून काडून देवाक मुखार बसोवन ताच्या प्रसन्नांत आमी समजून घेवचें. वय देवाच्या उतरांत हांव ताच्या रिलेशनशिपांत चड ताणें ताचो ताळो आयकोवचें, बरी आमकां उलोवचें आनी आमी समजून काडचें, आमकां त्या रिलेशनशिपाक हाडचें. तूं हें उडास दवर. कितें म्हळ्यार पावल हांगा सांगता आसतना ताका जाणा जायचें म्हणून आय वॉन्ट टू नो हिम. ನಾನು ಆತನು ತಿಳಿಯಬೇಕು. ಓಕೆ, ಇನ್ನೂ ಹತ್ತಿರದಲ್ಲಿ ತಿಳಿಯಬೇಕು म्हणटा आसतना इट इज ए क्लोजर रेवलेशन. ओके, इंटिमेसी म्हणटा आमी. ओके, आनी की चड लागीं जाणा जायचें म्हणून वय अन्योन्यता आयली थंय सर रिलेशनशिपांत. ताकाच ताणें समर्पण दिलें, समर्पण दिलें, ताका विंचून काडल्या उपरांत. वय ओके. सो मुखार हांगासर पळयता. दुसरी कोणी उलया, आमी त्या जाणां 4 जाणां उलोवन आसा. ओके, जॉन 10:14 वाच. जॉन 10:14 हांव तो वाचता. ओके, जॉन 10:14. वळखूचें म्हळ्यार हांगा एक आमी समजता. जॉन 10:14 आमकां सांगता, हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता हांवूय बापाक वळखता. म्हणजे जाणा जालां लागशिल्ल्यान. तशें हांव म्हज्या बोकऱ्यांकय वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. दॅट इज द अंडरस्टँडींग ऑफ वळखोवचें. बाप आनी पूत कशें वळखतात एकामेका आमी समजता. दे आर ट्रिनिटी, एक जावन आसात. बाप पूत पळयतात मग ट्रिनिटी ऑलवेज टुगेदर वन. बाप आनी पूत आमी कशें एकामेका वळखता तशेंच जेजू सांगता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. तर ते दिसाचे थंय आतां असले बोकरे कोण 12 जाण शीस आशिल्ले, मागीर कोण फळ मोस्टली 12 जाण मात्र आशिल्ले. त्या बोकऱ्या विशयी सांगचें तांकां हांव क्लोजली वळखता म्हणून. सो ते 12 जाण ताचे सांगातात तसले केदाळे, ताणें कडच्यान सेवा करतले, सांगातात येतले, सांगातात येतले. सो दीस नोईंग क्लोजनेस इज वॉट जीजस इज टॉकिंग अबाउट. जेजू आमकां अशें वळखोवंक जाय म्हणून आपयता. आनी तशें आसतना आमी तसो थोडो आयकता. वर्स 27 सांगता तेंत, जॉन 10:27, म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात.
आनी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या सांगाता येतात, म्हज्या फाटल्यान येतात. सो दॅट्स द युनियन. सांगाता जेजूक त्या प्रमाणे जाणा जावचें म्हणून आमी समजता. हांव देखून पावल सांगता आय मे नो हिम इन द मुखार आनी की चड गुणायन हांवें ताका जाणा जायचें म्हणून. ओके, वर्स 10 फिलिपियन्स 3:9 सांगता तो. 3:9 वचून जाल्यार 10 सांगता हे सकड. ओके, 10 क्रिस्ताक हांवें वळख जाय, ताच्या जिवंतपणाची पदवी आनी हांवें बगी जाय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताच्या सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एकच भरवसो आनी आशा. सो हांगासर परतून सांगता तो तेंच वळखूंचें कितलें म्हणून. ओके, ताळो आयकून मात्र न्ही, ताका वळखपाचें जिवंतपणाच्या पदवेंत. ओके, देन आय वॉन्ट टू नो हिज पावर. ताची सकत म्हणजे थंय हांवें अनुभव करी जाय आनी त्या सकत हांवें जाणा जावन जिये म्हणून. सो ही स्पीकिंग मच डीपर अंडरस्टँडींग ऑफ द पावर ऑफ क्रायस्ट. ओके, ताची सकत म्हणजे थंय ती काम करूंक जाय आनी ताच्या कश्टांत हांवें वांटेली जावन. कश्टांत म्हणटा आसतना क्रिस्ता खातीर कश्ट सजोवंक आनी ताच्या मरणा पर्यंत ताचो सारको जावंक जाल्यार. ओके, सो दीस इज अ डीपर एक्सपिरियन्स दॅट पावल इज डिझायरींग. तो त्या प्रमाणे आशा येता ताच्या सांगडा आसा टू नो हिम. तशें म्हणटा आसतना आमी आमकां एप्लाय करता आसतना ऑल द टायम आमच्या जिवितांत कश्टांच्या वेळार, प्रॉब्लेमा वेळार, एका वेळार ताका आमी लागशिल्ल्यान जाणा जावन जिवनचें जावन आसा. ओके, इन एवरी सिट्युएशन. ओके, वेन डिसअपॉयंटमेंट येतना खंयच्या वेळारय ताका आमी लागशिल्ल्यान वळखून जिवनचें जावन आसा. ताचे टेंडरनेस, ताचे लविंग कायंडनेस, ताचे बरेपण केदाळे साकोनूच जिवनचें जावन आसा. ओके, त्या प्रमाणे आसूंक ताणें आमकां आपयलां. देखून एफिशियन्स 1:17 पावल सांगता. एफिशियन्स 1:17 आमकां कळीत आसलें वचन लास्ट टायम आमी वाचलें. सो परत हांव वाचना. एफिशियन्स 1:17. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तुचो देव महिमेचो बाप आपणाची तुमकां सारकी वळख मेळचे खातीर म्हणटा तो. अगेन इट इज अबाउट नोईंग. जाणव्यान बरोवन दी आनी आपल्या दर्शन दया करून पवित्रत्व तुमकां दिव म्हणून आमी मागता. त्या मागण्यांत कितें म्हळ्यार जाणा जावच्या विशयांत, ह्या वळखूंच्या विशयांत, द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट मे गिव यू दॅट रेवलेशन, क्लोजनेस, तुमकां तें जाणा जावंक साथ करून दी. इट वील हॅपन इन युअर पर्सनल लायफ. आमच्या पर्सनल जिवितांत जाता तें. आतां आमी अशें स्टडी करतना ओके वी वील डिस्कस एंड अंडरस्टँड, बट चड वळखूंक आमकां साथ जावचें पर्सनली ताचे सांगत आमी वेळ करचे तेन्ना ताचे थंय आसून आमी स्पेंड करता आसतना खंडीत जावन त्या वेळार तो आमकां तें परगट करन आमकां तशें ताच्या एका क्लोजनेसांत वर्स जावन आसा. दॅट्स द ब्युटिफूल लायफ ही हॅज कॉल्ड अस टू लिव. त्या एका पवित्र संतोश भरीत त्या एका एक जावन अशा जिवितांत जिवंक ताणें आमकां आपयलां. देखून गलेशियन 2:20 रियल जाता आमकां. गलेशियन 2:20 हांव न्ही क्रिस्त म्हणजे तें जियेता म्हणून. आनी ताचे तावन केदाळे तें एक बळेपण आनी कालतेपण आमी शिकून त्या प्रमाणे मुखार जिवंक आमकां साथ दिता. आनी पावल केदाळे सांगता आसतना क्रिस्त तें म्हणटा तो. ओके, ताच्या जिवंतपणाची सकत हांवें जाणा जाय आनी ताचे सारकें हांवें आसूंक जाय. त्या मरणांत भागीदार म्हळ्यार क्रिस्ताच्या कश्टांत हांवें भागीदार म्हणटा तो. तशें म्हळ्यार क्रिस्ताचे कश्ट आमी समजूंक साथ जावं दी आनी हांव क्रिस्ता कडेन जियेत आसतना त्या कश्टांत पाशार जावंक हांव तयार आसूंक. पाशार जावन त्या कश्टां मरिपा ती म्हाका पुनर्जीवनपण मेळना म्हणले उद्देश न्ही तो. पुनर्जीवनपण जावन ताका आसा म्हणून ताका भरोसा आसा. पूण त्या लेखान तो लेखता मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जातलो म्हणून म्हजो एकच भरवसो. मेल्ल्यांक पुनर्जीवन क्रिस्त ती आसल्यांक. ओके, इट्स नॉट डावटींग, इट इज दॅट एश्युरन्सान तो आसा. त्या एका एश्युरन्सांत ओके खंडीत तशें म्हजें जिवीत जावं दी म्हणून पावलाची मागणी जावन आसा, आशा जावन आसा. सो वाट आमी कितें शिकता म्हळ्यार खंडीत जावन क्रिस्त आमकांय तितलो क्लोज जावन आसचे पसत आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक त्या प्रमाणे वळखूंच्याक आनी क्रिस्त ते एक जावन हांवें जिवंच्याक आनी ते दळा खंडीत जावन आमचें जिवीत एक उज्जीवन जावन आसता आनी क्रिस्ताच्या बळान आमी काम करूंक शकता. देखून पावलान केदाळाय मस्त कडेन यूज केलें क्रिस्त तें म्हणून. मोर दॅन 200 टायम्स यूज केला तो वर्ड क्रिस्त थंय म्हणटा आसतना. इट्स ऑल स्पीकिंग अबाउट अ युनियन. क्रिस्त थंय एकवटून आशिल्ल्या त्या जिवितांत जिवनचें तें जिवीत जावन आसा. तो आमच्या मुखांतर काम करता, आमी ताच्या मुखार काम करता, ताच्या मरिफत काम करता. सो इट्स ऑलवेज युनायटेड टुगेदर वीथ क्रायस्ट. ओके, सो एनिथींग एल्स. ओके, हांगा मागणें करून क्लोज करता. मागीर आमी परतून उलोवचें जाल्यार उलयत, डिस्कस करयात.
बापा आमी तुका अर्गां येता सुमया हांगासर ही आमची स्टडी क्लोज करता आसतना थोडे संगती आमकां डिस्कस करून ते साद केलें आनी क्रिस्त तें एकवटून आशय ह्या जिवितांत तें उगडपण कितलें इम्पॉर्टंट म्हणून तुवें आमकां कळीत केलें सुमया. कशें एमोसाच्या रोडार त्या दोग शिसांक दोळे पयले बंद नाशिल्ले पूण उपरांत तांचे दोळे उक्ते केले कित्याक क्रिस्ताक ताणें उतरांत पळोवनसो तुजो उद्देश जावन आसलो आनी पवित्र पुस्तकांत आशिल्ल्या क्रिस्ताक आत्म्या बरेपणांत तुवें उगडप करन तांकां कळीत केलें आनी तांचे दोळे उक्ते जाले. बापा आमी तुका अर्गां दिता तूं आमचे दोळे उक्ते कर आमकां क्रिस्ताचें प्रगटण दिवचो जावन आसाय. बापा मागता त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत आमी क्रिस्ताक खरें भेटिल्लो अनुभव आमकां हर एकल्यांक दिल्लो आसतना त्या एका अनुभवांत चड आनी चड सुमया त्या उगडपणांत आमी मुखार वाडचे पासून आमी मागता आनी जेजून सांगल्या प्रमाणे येया म्हजे सरसेन वजन वयतलो न्हू आनी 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 वरें वयतलो न्हू तुमकां हांव विशव दिता म्हणून. बापा तुका अर्गां येता तुजें तें येवन आमकां तूं विशव दिलाय त्या विशयांत आमी आसचे पासत आनी आमचें जूं तुजें जूं म्हणजे आमचें सांगता ते बांदून तुजे सांगता एक जावन जियोंक तुवें आपयल्या त्या जिवितांत सुमया ते दोळे बळो आनी कलतो जावन तुजें तावन शिकोवन आमी जियोनच्या तूं आमकां चलय म्हणून मागता सुमया. हर एक सैतानाचें जूं मोड घाल क्रिस्ताच्या जुवांत एक जावन आमी जियोनच्या तूं आमकां चलय तशें मागता पावलाच्या मागण्या प्रमाणे जाण जावंक वळखोंक क्रिस्ताक आनी की चड लागशिल्ल्यान वळखोंक आनी त्या फायदो पळयत आसतना सर समत्यो लुकसाण सर समत्यो नश्ट म्हणून अनुभव करूंक बापा तेंच आमचें जिवीत जावन आसली चड आनी चड बापा त्या एका लागशिल्ल्या अनुभवान आमी आसचे पासत मागता क्रिस्ताक वळखोंक लागशिल्ल्यान वळखोंक इंटिमेट रिलेशनशिपान आसूंक सुमया तूं आमकां साथ कर सोडवणदार तो आमचो मुजो सोडवणदार तो मुजो सोमी म्हणून आमी केदाळाय आमी सांगता आसतना त्या खऱ्या त्या एका अनुभवांत आमी वचून तूं आमकां कुमक कर तो सोमी जावन तो जेजू जावन आनी तो राय जावन आसा म्हणून आमी समजता. त्याच येता एकवटांत आमी आसून वाडोवंक तूं आमकां साथ कर म्हणून मागता सुमया. ताचे पुनर्पण जिवंतपणाची सकत आमी जाणा जावन ती तूं आमकां पाव कर आनी त्याच प्रमाणे मागता सभा जावन क्रिस्त ती आमकां वाडोवंक तूं आमकां साथ कर म्हणून मागता सुमया. तुका अर्गां तुका होगळा तूं करताय त्या पासून तुका अर्गां येता ह्या वेळा पासून तुका अर्गां उतर दिल्ल्या पासून तुका अर्गां आमच्या लागीं उलयल्ल्या पासून तुका अर्गां येता होगळटा मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन.